कापणेचो उत्सव म्हूण फामाद आशिल्ले कणसाचे फेस्त राज्यांत पुराय ऑगस्ट म्हयनो मनयतात. सोमारा तालिगांव वाठारांत कणसाचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले. पळयात काय मन भुलोवणे खीण. ये मेरे को उधर इधर से लेने बोला मेरे को यार। कितल्याशाच वाठारांनी कणसाचे फेस्त मनयतात. तालिगांव वाठारांत कणसाचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले. ह्या निमतान चर्चीच्या फादरान पारंपारीक पद्दतीन भाताची कणसां कापून ती चर्चीत व्हेली. उपरांत शेंकड्यांनी लोकांचे हजेरेंत कणसाचे फेस्त मनयले. कणसाचे फेस्त म्हळ्यार भाताची लागवड बरी जावपाक आशिर्वाद मागपाक हो उत्सव मनयतात. गांवचे लोक दर वर्सा एकठांय येवन मीस करतात आनी बरी पिकावळ आनी कड्डाणाची गिरेस्तकाय मेळची म्हण मागतात. पळयात. ये मेरे को उधर इधर से लेने बोला मेरे को यार। सगळे गोंयकारांक आज ताळगांवकाराच्या नांवान आमच्या कणसांच्या फेस्ताची उनुनीत परबी दिता. आज आमी खुशाल कारण आमी ताळगांवकारां आज आमच्या परंपरीक कणसांची परब मनयता आनी ही परब मनून आमच्या शेतां भाटांची प्रिया मोग आमकां तशेंच फुडले पिळगेक तांच्या काळजांत रिगोवंक आमची आस्त खुशालकायेन ही चड आदली परंपरीक रीत पाळटना देवान सृश्टीचेर आपलो आशिर्वाद घालून ती पवित्र केली, ती सांबाळ्ळी आनी मनशाच्या हातान केली. मनीस हे रचणेचो दोनी केलो आनी ती सांबाळूंक आनी ती अदीक आनी अदीक सोबीत करूंक ताका कारभारी केलो. जायते फावटी आयचो समाज आनी आयचो मनीस विसरता आपूण कारभारी ह्या धर्तरेचो, हे भुंयचो, सृश्टीचो आनी आपलें पर्यावरण आनी घडये शेतां भाटां कातरून कुसून बंद करून पुरोवन तांचें निसंतन करपाक प्रयत्न करता. ही परब कणसांची आमकां जागृताय हाडटा. आमी आमचे सृश्टीचो मोग करून ताचो सांबाळ करून आनी ती सदांच हिरवी आनीक पांचवी पांचवी दवरून आमी हो उलो तुमकां सगल्यांक, आमी सगळीं आमची सृश्टी राखुया, सांबाळुया आनी आयच्या काळाक आनी फुडले युग पिळगेक आमी आमचें गोंय, नितळ गोंय, पांचवें गोंय सांबाळून दवरुया. आनीक एक फावट सगल्यांक तुमकां फेस्ताची उनुनीत परबी, देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आनी हो चॅनल पळयतल्यांचेर आमी मागता. कातूरचे गांवकार हा, ते गांवकार म्हणून आसले न्हू, ते गांवकार उरल्यात, ते गांवकारूच कातूर कातूरचे. हय, दुसऱ्यांनी कातरूंक जायना. ना, दुसऱ्यांनी कातरूंक जायना, गांवकारांनी कातरून दवरता. तेणेच कातरूंक जाय. ती परंपरा पयलीं सावन चलोन येयल्या न्हू, ती तशीच अजून पर्यंत तशीच आसा. हय, आमचे जायते भाव भायर लंडनाक आसा, लंडनाक साकून ते येयल्या. आतां थिंगा ही परब पडलेली आहा. ते स्पेशल येता हे. हय, थंय सावन मुद्दम ती फॅमिली येयल्या पणस कातरपाक. तियाजाद आनी इलारी हांगा परब आनी सगली घेवन ती फॅमिली येयल्या. हय, बरे उमेदीन 21 तारखेक परब म्हणटकूच आमची पयलीं बरोबर येयल्या न्ही, उर्बेन येयल्या सगलीं. आनी हूंय फुडल्या वर्सा कोणाक पडटा, फुडल्या वर्सा आमचो ब्रिजान काडला फालकांव, फालकांव म्हणून ताका काडला, थंयसून काडला. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी.